like, subscribe and get notified. Assistant Engineer of Kolwale Electricity Substation Swapnil lifted by Kolwale Police at the instance of Mapsa Deputy Collector Suyash Khandeparkar. Even as Umraskar warned him that entire North Goa would be in darkness in case of any eventuality. The reason for the Deputy Collector summoning AE is not known. Further details are awaited. Listen to the conversation between Kolwale Police and E of Kolwale Electricity. Yes, I will let down Kolwale Police. सांग तुझा स्टाफ हा पळय येई म्हणून तेका व्हरपा गेला आमी पळय ऑर्डर हा आमच्याकडे ना तेका व्हरता तूं व्हरता तुज्या जबाबदारीर व्हर तो 220 kV सबस्टेशनाचेर हा आनी आमी पोस्ट येई जाय म्हणून थंय येई घालता तूं तो तेका व्हरता जाल्यार तुजी जबाबदारी ब्लॅकआउट जाली आमकां ऑर्डर हा तो प्रमाणे तसो व्हरता तूं व्हरता तेका हांव जबाबदार ना पूण हांव तेका व्हर म्हणून तुका कसोच सांगिना की तेजी थंयसर गरज आहा थंयसर तो येई थंयसर आतां सकाळी 12 वरांपासून शिफ्ट आसता आमची आनी आमचे मेजर सबस्टेशन ते ल्हान सबस्टेशन न्हू ते धाकटुलें सबस्टेशन आसलें हांव तुका सांगतलो तेका व्हर म्हणून आमचे कडेन 3च येई आहा आमकां जाय 5 येई शिफ्टी करता पळय तेन्ना एटलिस्ट तेका व्हरता मागीर तेका रोखडी सांगतली न्हू रिलीव करून तूं जर तर तेका व्हरता आनी हांगा जर आपय पात्रांव तुका परत एकदां सांगता आमचे व्हडले सबस्टेशन आमी तुका एक लॉजीक सांगता आमचे कडेन 100 MVA ट्रान्सफॉर्मर आहा एक ट्रान्सफॉर्मर बंद पडलो जाल्यार अख्खी नॉर्थ गोवा बंद पडटली कळ्ळें तुका सो तेका लागून ते येदे व्हडले पोस्टाचे मनीस आमी थंय बसयले तांकां बेश्टे टायम पासाक बसोंक ना आनी देंपारच्यान त्या स्वप्निलाच्या फाटल्यान लागल्या तुमी सगळे जाण आमी सांगूंक ना बाबा आमकां ऑर्डर येयला ती तो जो कोण आसा तेका जो कोण तुका ऑर्डर तेकाय हांवें सांगलें की तो मनीस आमकां गरजेचो आहा आनी तो इम्पॉर्टंट आहा कोण तो कितें म्हणटालो Here's another audio conversation between E of Kolwale Electricity and Mapsa Deputy Collector Suyash Khandeparkar. Hello. ई उलयता न्ही हय उलयता हय तुम्ही जो फोन केल्लो पळय हाजो तो तुमचो एई कोण आसा तो स्वप्नील हय तो अजूनय येवना आमी राविल्ले आतां पर्यंत कोण उलयता म्हटलें तूं डेप्युटी कलेक्टर नांव कितें सुयश खांडेपारकर हय ओके पळय पात्रांव तुका हांवें वदोळी सांगलेलें तेका आमी सोडूं शकना सबस्टेशनाचो आनी तेका लागून ते ड्युटेक ना तुका हांवें उदोळी सांगिल्लें की ताका अर्द वर पयलीं धाड म्हणून 8:30 आनी मागीर तुवें म्हाका सांगलें पळय तेज्या उपरांत तेका हांवें 2दा फोन केलो दोनूयदां तेका फोन लागोंक ना आनी तेजो फोन हो फर्स्ट टायम लागना अशें ना तेजो फोन अशें खूब फावटी बंद दवरता तो आनी तुका तो फोन करच्या पयलीं तुका सांगलेलें तेजे फोन चडशे बंद आसता आनी इट इज अ पॅटर्न ऑफीस प्लस तो मनीस कसो थंय तुका समजोन सांगलेलें तें अशें ना की हांवें तुजे कडेन कितें लिपोवन दवरला अशें ना ना पूण आतां ताका येवपाक कितें आसता आतां ताका मातशें अर्द वर येवन हांव तेका थंयसून ऑफिशियली वच म्हणून कसोच सांगूंक शकना कारण तें व्हडलें सबस्टेशन तुका देंपारच्यान सांगता तें धाकटुलें सबस्टेशन न्हू ना तुमकां लज दिसपाचें अशें सांगपाक की आपलें आयकना म्हणून तो कळ्ळें न्ही तुमकां लज दिसपाचें अशें सांगपाक की आपलें आयकना म्हणून तो हांगा लजेचो आनी हेजो प्रश्न ना तुमी कितें तुमकां लज दिसना सांगपाक हें And here is another audio conversation between E of Kolwale Electricity and Assistant Engineer of Kolwale Electricity Substation Swapnil. Hello? कितें जालें रे ते म्हाका समथींग व्हेकलान बसयलो आनी हाडटा ते पात्रांव तूं तसो वचोंक शकना तेजे कडेन तूं सबस्टेशन हें करता आय नो दिस थिंग कितले मनीस आहा तुज्या वांगडा कितले पुलीस आहा तुज्या वांगडा 3 आसा ते 3 पुलीस येयले तुका व्हरपाक आतां हय बरें दवर फोन दवर काल एक ऑडिओ क्लिप भायर आयल्या आनी आमी व्हिडिओ पळयल्या सीसीटीव्ही फुटेज पळयल्या जातूंत भितर एक असिस्टंट इंजिनियराक कोलवा सबस्टेशन इलेक्ट्रिसिटी सबस्टेशनांतल्यान पुलीस अरेस्ट करून घेवन वता आतां हाजे मागचें कारण म्हणल्यार अशें की आमकां कळटा की डेप्युटी कलेक्टर सुयश खांडेपारकर हाणें कोलवा पुलीस स्टेशनाक खंय ऑर्डर काडली ताका अरेस्ट करून हाडचो म्हणून आमी ह्या कन्वर्सेशनान हेंय आयकलां की ई उमरसकर सांगता डेप्युटी कलेक्टराक की ते सबस्टेशनार कमी स्टाफ आसा म्हणून त्यामुळे येदे व्हडलो सबस्टेशन जो नॉर्थ गोवाचे कंप्लीट इलेक्ट्रिसिटी कंप्लीट कंट्रोल करता ती इलेक्ट्रिसिटी बंद जाली जाल्यार इश्यू जातलो म्हणून ताका आमी धाडूंक शकना म्हणून अशें आसतना एक डेप्युटी कलेक्टर सुयश खांडेपारकर पुलिसांक कशा तरेचें डायरेक्शन दिवन ताका उबारून अरेस्ट करून व्हरता हाजें उत्तर म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान दिवचें पडटलें पुलिसांनी दिवचें पडटलें आमी इतले तेंप सांगत आसा की गोंयान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा अंडर
पहिली म्हणजे गोंय मिर्जापूर जाला, तातूंत आज पुलीस अशे तरेचे एक गव्हर्मेंट सर्वंटाक वायल ऑन ड्युटी रिस्किंग द एंटायर सबस्टेशन जेन्ना ताका रिलीव करना अशा वेळार ताका उबारून व्हरप, हातूंत एक गजाल दिसून येता की कायदो आनी सुवेवस्था जी आमी म्हणटा जाची रिस्पॉन्सिबिलिटी भारतीय जनता पार्टीचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा आनी ताजें एडमिनिस्ट्रेशन आसा, जावं ते पुलीस आसूं किंवा डेप्युटी कलेक्टर किंवा एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑथॉरिटीज आसूं, हे सगळे आज डिक्टेटोरियल मॅनरान वागपाक लागल्या. This shows complete failure of law and order, not just law and order, but administrative failure and control by Chief Minister. कांय दिसा पयलीं आमी पळयल्ले एक मंत्र्यान आरोप केल्लो IPS लॉबीचेर, हाजो अर्थ गोंय सरकार खरीच सरकार चलयता काय ह्यो ऑथॉरिटीज चलयता आनी दादागिरी करता, हाजेर ह्या गोष्टींतल्यान प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता. एज अ लॉयर आय बिलीव दॅट what has happened is illegal. हाजेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी जे कोण हातूंत भितर इन्वॉल्व आसा तांचे सस्पेन्शनूय जावपाक जाय. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.